Aldona MLA advocate Carlos Ferreira met families affected by the ongoing CRZ demolition drive at Temvada Morjim and assured them of his support. He said he would raise the issue in Goa Legislative Assembly and seek measures to protect the homes Bhumiputras while ensuring justice for the affected residents. हे हांगल्ली परिस्थिती जी पळोवन ह्या मोर्जी गांवांत भयाबीत लोक जाल्लो आहा। CRZचे कायद्याचेर बोट दवरून सगळ्या लोकांक एकदम भायर सरपाची परिस्थिती तेंच्यांनी करूंक ना। कारण फाल्यां तेचे जर म्हणलें फाल्यां आयज तेचे जर म्हणलें फाल्यां आमचेरूय येतले अशे लोक भयाबीत जाल्ले। त्या वेळाचेर काँग्रेस पक्षाचो आमचो MLA धांवन येयलो हांगा आनी म्हाका खात्री आसा जे सुनील कवठणकरान सांगलां जे कायद्याची स्टडी करून विधानसभेत आवाज उठयतलो आनी जशें परमनंट कितें ह्या गरीब लोकांक जे पूर्वपास जे लोक आसा पारंपारीक लोक आहा खरे गोंयकार आसा हांकां जे हक्क आपलो कितें आहा तो मेळोवन दिवपाक काँग्रेस पक्षा तर्फे प्रयत्न करतलो अशी म्हाका खात्री आसा। सो आमी चिंतूंक जाय लोकांचे ह्युमन इश्यूज आहात ते कायदो एक आनी ह्युमॅनिटी इज अदर। आमकां दुखता केन्ना आमचे गोंयकाराचे कितें जाता तेन्ना आनी मोडून गेले जाल्यार दुखता कित्याक लोक कितें करतलो आनी आमी जाणात की कायद्यांनी सगळे परमिशन घेवपाक घुडोवन वर्सां लागतात परमिशन घेवपाक। तेन्ना घर बांदलो तेन्ना कोण वयतालो पंचायतीन आनी परमिशन लोक बांदतालो आनी लोक आशिल्लो। CRZ रूल सगळे उपरांत आयले तेन्ना तांकां इफेक्ट जालो ते आमी आतां रिकन्सिडर करूंक जाय कित्याक एक फावटी तूं कायदो लायक इवन रिजनल प्लॅन हांव म्हणटा रिजनल प्लॅन 2011 आयलो रिजनल प्लॅन इट इज अप टू 2021 पूण तो आयलो तेन्ना तुवें पळयलां 10 मिटरां रस्तो 25 मिटरां रस्तो म्हूण ते उपरांत येयलां तुगे घर पयलें आशिल्लें तुगे उंट दोनीक पयर आशिल्लें सो आतां डिमॉलिश करपाचें हें ऑटोमॅटीक न्ही तें अशें करून आमी चिंतूंक जाय लोकां पासत आनी सरकार कित्याक सरकार लोकां पासत आमी म्हणटाय गव्हर्मेंट इज ऑफ द पीपल बाय द पीपल फॉर द पीपल लोकां पासत ना जाल्यार आनी फकत थोडे बिल्डर लॉबीचे पासत थोडे ग्रेस लोकां पासत देन दीस इज नॉट गव्हर्मेंट फॉर द पीपल। सो आमी हिशोब काडटले आय वील एग्जामीन दीस हाव दीस कॅन बी फिटेड कायद्याने बसता ऑर कायदो कितें अमेंड करूं जाता लोकांक रिलीफ दिवपाक जेन्युइन केसीस हांव म्हणटा हांव म्हणना सगळे इन्क्रोचर आनी सगळ्यांक रायट दिवपाचे बट जेन्युइन केसीस आमचे मूळ गोंयकार आहात तांकां आदार दिवपा जाय ऑल तो टायम कित्याक नाल्यार सगळे आमचे गोंय काबार जातले आमगे गोंयकारूय काबार जातले आनी गोंय सोडून लोक वयतले। आज आमी हांगा मुद्दम आयले हांगा जी डेमोलिशन जालें आनी पळोवन खरेंच दुख्ख जालें कित्याक हे नीज गोंयकार जे आसा आनी फिशरमॅन कम्युनिटी कार्बी कम्युनिटी जी हांगासली आसा मोरजेची तांचे भर पावसान सरकाराची म्हणल्यार कोर्टाची ऑर्डर आसलीच नो डावट आनी तांची घरां डेमोलिश केल्या पण वायट दिसता की जें सरकार दोतोर काल्दोशान सांगलेले प्रमाणे बाय द पीपल ऑफ द पीपल आनी फॉर द पीपल आसूंक जाय ते आतां बाय द बिल्डर ऑफ द बिल्डर आनी फॉर द बिल्डर्स लॉबी म्हणून काम करपाक लागले आनी सरकार हें ब्रोकर जाला। खुबदां गोंयांत BJPक ब्रोकर जनता पार्टी म्हणून टॅग दिता ताजें रिजन आनी ताजें पडसाद म्हणल्यार हें जें आज कितें घडलां पळय तें कित्याक सरकार 2012 पासून गोंयांत BJPचें आसा तांची जबाबदारी आसली हे जे परिस्थिती आज निर्माण जाल्या ती कशी कंटेन करतले काय म्हणून कित्याक जर हे लोकांची घरां बेकायदेशीर आसली जाल्यार ही घरां पयलीं म्हणल्यार तांकां बांदपाक कित्याक दिली हे पंचायत सेक्रेटरी मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर कितें करताले कित्याक हे सामान्य लोक तुमी जर हांची परिस्थिती पळोवशात हांचे कडल्यान तुमी कायद्याचें तांकां व्हडलें ज्ञान आसतलें म्हणून अपेक्षा धरूंक शकना आपले त्रास काडून कश्ट केल्ले पयशांनी ते व्हडले घरां बांदतात आनी ते घर बांदतकूच मागीर जेन्ना तांकां कळटा की घर तांचें बेकायदेशीर म्हणून डिक्लेअर जाता आनी डेमोलिशन जाता जाल्यार म्हाका दिसता तांचे कडेन काल सुद्दां एक जो प्रकार घडला कोणें जीव दिवपाचो प्रयत्न केला कित्याक आज गोंयकारांक सरकारान जीव दिवपाचे वाटेर व्हरून उबे केल्या आनी जे दिल्लीकार आनी जे भायले प्रॉपर्टी मोठ्या प्रमाणात घेता तांचे खातीर कस्टम मेड टेलर फिट कायदे केल्या 39A जावं आनी वेगवेगळे कायदे जेणे करून शेतांय कन्वर्ट करून थंय रिजॉर्ट येता लेक आनी तळी आसा तें कन्वर्ट करून रिजॉर्ट येता दोंगराचेरूय रिजॉर्ट येता जंगलांनी रिजॉर्ट येता पण सामान्य गोंयकार हरमल पासून स्पेशली ह्या मतदारसंघान मांद्रे मतदारसंघान हरमलाय आमी डेमोलिशन जाल्ली पयल्या ही कोणाची घरां ही गोंयकाराची घरां आनी आतां आमी मोरजे डेमोलिशन जाताना पयल्या
जाल्यार जे सामान्य नीज गोंयकार आसा ते शेतकार आसत नुस्तेकार आसत आतां हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन तांचे कडल्यान पयलीं जे मुणकार आसतले फॅमिली वाडलेल्या प्रमाणे कोणें सायडीक घरां बांदली ही परिस्थिती सगळी निर्माण जाता ती पळोवन सरकारान गोंयकाराच्या दृश्टिकोनान कायदे करूंक जाय आसले जेणे करून हांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट जातलो म्हणून पण तो कांयच करनासतना आमी आयकलेलो की CRZ अमेंडमेंटाचे स्टेप घेतले आनी मुद्दम हांव उलयतां इवन आमदारानूय हांगासलो